खड्ड्यांचे साम्राज्य, जनतेचो आक्रोश. कारवारात भाजपचं सरकाराविरुद्ध भव्य आंदोलन. ಧಿಕ್ಕಾರ, ಧಿಕ್ಕಾರ. ಕರ್ನಾಟಕ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ, ದಿವಾಳಿತನ ರಾಜ್ಯ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ, ಧಿಕ್ಕಾರ, ಧಿಕ್ಕಾರ. ದಿವಾಳಿತನ ರಾಜ್ಯ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ. ಧಿಕ್ಕಾರ, ಧಿಕ್ಕಾರ. कारवार, विकासाच्या गप्पा पण प्रत्यक्ष खड्ड्यांचे साम्राज्य अशें म्हणत राज्य काँग्रेस सरकाराचेर जोरदार टिका करत कारवार भाजपान शुक्रार दिसाक कारवारात जोरदार घोशणाबाजी सहित भव्य निषेध मोर्चा काडलो. जिल्ह्यात किमान मूलभूत सुविधा पुरोवच्याक सरकार पुराय प्रमाणात अपेश जाल्लें आसा असो आरोप तेमी ह्या वेळार केलो. मित्र समाज मैदानांतल्यान सुरू जाल्लो हो मोर्चा शहरांतल्या मुख्य रस्त्यान मार्गक्रमण करत जिल्हाधिकारी कार्यालयापर्यंत गेलो. ह्या वेळार कार्यकर्त्यान राज्य सरकाराच्या विरोधात जोरदार घोशणाबाजी करत प्रशासनाचे लक्ष वेधून घेतले. ಕತ್ತಲೆ ವಾಕ್ಯ ನೀಡಿದ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ, ಕತ್ತಲೆ ವಾಕ್ಯ ವಾಕ್ಯ ನೀಡಿದ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ, ಭಾರತೀಯ ಜನತಾ ಪಾರ್ಟಿಗೆ, ಭಾರತೀಯ ಜನತಾ ಪಾರ್ಟಿಗೆ, ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿಜಿ ಅವರಿಗೆ. मोर्चाक उद्देशून उलयतना राज्य भाजपा उपाध्यक्ष आणि कारवार अंकोला मतदारसंघाची माजी आमदार श्रीमती रुपाली संतोष नाईक यांनी सांगले की कारवार अंकोला विधानसभा मतदारसंघात मूलभूत सुविधांचो अभाव जाल्ल्यान जनतेचे जीवन त्रस्त जाले आसा. राज्य महामार्ग, सार्वजनिक बांदकाम खात्याचे आणि ग्रामीण भागातले रस्ते पुराय प्रमाणात खड्डेमय जाल्ल्यान प्रवास धोकादायक जाल्लो आसा. बस वेळेचे येवंक शकनात. हाका लागून विद्यार्थी, नोकरदार आणि सर्वसामान्य लोकांक रोज मोठो त्रास सहन करचो पडटा असो आरोप तेमी ह्या वेळार केलो. ಇದ್ದಾಗ ನಾಲ್ಕು ಆಂಬ್ಯುಲೆನ್ಸ್ ಕೊಟ್ಟಿದೆ ಇದೇ ಸಿವಿಲ್ ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲಿಗೆ ಕಾರವಾರ ಅಂಕೋಲಾದಲ್ಲಿ. ಇವತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಿ, ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಿ, ಒಬ್ರು ಈ 3 ಗಂಟೆ ಅಂಬೆಲ್ ಪರದಾಟ, ಪಾಪ ಅವ್ರ ತಂದೆಯವರನ್ನು ಕಳ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ ಒಬ್ರು ಹುಡುಗ. ಈ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ನಮ್ಮ ತಾಲೂಕಿಗೆ ಬಂದ್ಮುಟ್ಟಿದೆ ಅಲ್ಲ, ಇಡೀ ರಾಜ್ಯದಲ್ಲಿ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ. ಬಂಧುಗಳ, ಇವತ್ತು ವಿಚಾರ ಮಾಡಬೇಕು. ಆಂಬ್ಯುಲೆನ್ಸ್ ಇದ್ರು ಕೂಡ ಆಂಬ್ಯುಲೆನ್ಸ್ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ನಾಲ್ಕು ಆಂಬ್ಯುಲೆನ್ಸ್ ಬಿಟ್ಟು ಎಂಟು ಆಂಬ್ಯುಲೆನ್ಸ್ ಇವತ್ತು ಸರ್ಕಾರದಲ್ಲಿ ಇದೆ. ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ? ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ? ಆಂಬ್ಯುಲೆನ್ಸ್ ಅನ್ನು ಯಾವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಇಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ? ಅದರ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಏನಾಗಿದೆ? ಯಾರೊಬ್ಬರು ನೋಡ್ಲಿಕ್ಕೆ, ಯಾರೊಬ್ಬರು ಅಧಿಕಾರಿಗಳಲ್ಲಿ ನೋಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ಅದರ ಬಗ್ಗೆ ಒಂದು ಮಾಹಿತಿ ಕೂಡ ಇಲ್ಲಿ ಕೊಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ಮಾನ್ಯ ಡಿಸಿ ಆಫೀಸ್ ಮೇಡಮ್ನವರು ಒಳಗೆ ಕುತ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ನಾವು ಅವರ ಮುಖಾಂತರ ನಾವು ರಾಜ್ಯಕ್ಕೆ ಮಾತಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಡಿಸಿ ಮೇಡಮ್ ಅವರು ಇಲ್ಲಿ ಇದ್ದಾರೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ಒಂದು ಮಹಿಳೆಯಾಗಿ ತಾವು ಇಲ್ಲಿ ಇದ್ದೀರಿ. ದಯವಿಟ್ಟು ಜನರ ಗೋಳನ್ನು ಕೇಳಿ. ಜನರ ಸಲುವಾಗಿ ಬಂದಿರುವಂತ ನೀವು ಆಫೀಸರ್ ಆಗಿ, ಡಿಸ್ಟಿಕ್ ಲೆವೆಲ್ ಆಫೀಸರ್ ಆಗಿ, ಇಲ್ಲೇ ಇರುವಂತ, ಸಮೀಪ ಇರುವಂತ ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲಿಗೆ ಭೇಟಿ ಕೊಡಿ. ಅಲ್ಲಿಯ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ಗಳ ಒಳಗಡೆ ಇರುವಂತ ಪರಿಸ್ಥಿತಿಯನ್ನು ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಎಲ್ಲಿ ಏನಾಗ್ತಾ ಇದೆ, ಎಲ್ಲಿ ಏನಾಗ್ತಾ ಇದೆ? ಬಹಳಷ್ಟು ಜನ ಅವಾಗ ಹೋರಾಟ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದು ಎಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗಿದ್ದಾರೆ? ಎಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗಿದ್ದಾರೆ ಆ ಹೋರಾಟ ಮಾಡೋ ಜನ? ಇವತ್ತೀಗ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರದಲ್ಲಿ ಬಹಳಷ್ಟು ಭ್ರಷ್ಟಾಚಾರ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ. ಇವತ್ತು ಯಾಕೆ ಆ ಹೋರಾಟ ನಿಲ್ಸಿದಿರಿ? ಬಹಳಷ್ಟು ಜನ ಇವತ್ತು ಹೋರಾಟ ಮಾಡಿದವರು, ಅವತ್ತು ಹೋರಾಟ ಮಾಡುದು, ಇವತ್ತು ಕಾಣಿಸ್ತಾ ಇಲ್ಲ ಆ ಮುಖಗಳು. ಇನ್ನು ಆ ಹೋರಾಟ ಎಲ್ಲ ಭ್ರಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿದ್ದಾರೆ, ಭ್ರಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿದ್ದಾರೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ಜನ ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಜನ ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಇವತ್ತು ಜನ ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಜನರಿಗೆ ಕಷ್ಟ ಕೊಡಬೇಡಿ ಸ್ವಾಮಿ. ಜನರಿಗೆ ಕಟ ಜನರ ಶಾಪ ತಟ್ಟುತ್ತೆ ನಿಮ್ಗೆ. ಜನರ ಹಣವನ್ನು ತೆಗೆದು ಜನರಿಗಾದ್ರೂ ಕೊಡಿ, ಅದಾದ್ರೂ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿ. ನೀವು ಅದನ್ನ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಒಂದು ಯೋಗ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹಣವನ್ನು ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಕಡೆಗೆ ಯೋಜಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀರಿ. ಅದು ಸರಿಯಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳ್ಕೊಂಡು ನಾವು ಮೂಲಭೂತ ಸೌಕರ್ಯ ಸರಿ ಮಾಡ್ಕೊಡ್ಬೇಕಂತ ಈ ಹೋರಾಟವನ್ನು ನಾವು ಕಾರವಾರ ತಾಲೂಕಿನಿಂದ ಹಮ್ಮಿಕೊಂಡಿದ್ದಿದೆ. ताचे उपरांत कार्यकर्त्यान सरकाराच्या प्रशासनाविरुद्ध तीव्र संताप व्यक्त करून जिल्हा प्रशासनामार्फत राज्य सरकाराक वेगवेगळे मागण्यांचे निवेदन सादर केले. ಅವ್ರು ಮೀಟಿಂಗ್ ಇದ್ರೆ ಕರ್ಸ್ಕೊಂಡು ಬಂದು ಒಂದು ಲೆಟರ್ ತಗೊಂಡು ಹೋಗ್ಬೇಕಾ? ಅವ್ರಿಗೆ ಯಾರು ತೊಂದ್ರೆ ಯಾರಿಗಾಗ್ತಾ ಇದೆ? ಒಂದು ನಿಮಿಷ, ಒಂದು ನಿಮಿಷ. ತೊಂದ್ರೆ ಯಾರಿಗಾಗ್ತಾ ಇದೆ? ರೂಪಾಲಿ ನಾಯ್ಕರೀಗ, ನಮ್ಮ ಭಾರತೀಯ ಜನತಾ ಪಾರ್ಟಿ ಕಾರ್ಯಕರ್ತರೀಗ, ಇಡೀ ಜನತೆಗೆ ತೊಂದರೆ ಆಗ್ತದೆ. ನಿಮ್ಗೂ ತೊಂದರೆ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ, ಹೌದಾ? ಇದು ಇದೆಲ್ಲ ಬೇಕಾ? ಇದೆಲ್ಲ ಬೇಕಾ ಸರ್? ನಾವು ಕಷ್ಟಪಟ್ಟಿದ್ದು ಒಂದು ದಿವಸ, 5 ನಿಮಿಷ, ಮತ್ತೆ 5 ನಿಮಿಷ, ಒಂದು ನಿಮಿಷ. ಅಲ್ಲ, ನಾನು 5 ನಿಮಿಷ. ಇಲ್ಲಿ ಇದ್ದವರು. ಒಂದು ನಿಮಿಷ, ಒಂದು ನಿಮಿಷ, ಒಂದು ನಿಮಿಷ, ಒಂದು ನಿಮಿಷ. ಇಲ್ಲ, ಪೊಲೀಸ್ ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಅವರು ಅಲ್ಲಿಂದ ಇವ್ರ ತನಕ ನೀವು ಬಂದ್ರಿ. ಈಗ ಇವ್ರು ಇದ್ದಾರೆ, ಅವ್ರಿಗೆ ಕೇಳಿ, ನಾವೇನ್ ಮಾಡಿದ್ವಿ ಅಂತ ಕೇಳಿ. ಮಾಧ್ಯಮದವರು ಇದ್ದಾರೆ. ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ರಾ? ನಾವೇನು 5 ನಿಮಿಷ ಅಂತ ಎಷ್ಟು ಹೊತ್ತಾಯ್ತು ಈಗ 5 ನಿಮಿಷಕ್ಕೆ? ನಮ್ಗೆ ಬೇರೆ ಕೆಲ್ಸ ಇಲ್ವಾ? ನಮ್ಗೆ ಬೇರೆ ಕೆಲ್ಸ ಇಲ್ವಾ? ನಮ್ಗೆ ಬೇರೆ ಕೆಲ್ಸ ಇದೆ. ನಾವು ಯಾರು ನಮಗೂ ಮುಜುಗರ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ನಾವು ಮನವಿ ಕೊಡ್ತೀವಿ, ಹೋಗ್ತೀವಿ ಸರ್. ನೀವು ಮನವಿ ಕೊಡ್ತೀವಿ, ಹೋಗ್ತೀವಿ. ಸರಿ ರೀ. ಇಲ್ಲ, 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 ಇಲ್ಲೇ ಕೊಡ್ತೀವಿ ನಾವು. ಮನವಿ ಕೊಡ್ತೀವಿ, ಮನವಿ ಕೊಡ್ತೀವಿ ಸರ್. ಮತ್ತೆ ನೀವು ಬಂದ್ರಾಯ್ತು. ಈ ತರ ಇನ್ಸಲ್ಟ್ ಮಾಡ್ಲಿ ಇವಾಗ ಹೋಗ್ಬಾರ್ದು ಜನತೆಗೆ. या आंदोलनात जिल्हा सरचिटणीस प्रशांत नाईक, शहराध्यक्ष नागेश कुर्डेकर, ग्रामीण अध्यक्ष सुभाष गुणगी, अंकोला मंडळ अध्यक्ष संजय नाईक, राजू भंडारी, गजानन गुणग, पक्षाचे प्रमुख कार्यकर्ते संजय साळुंके, जगदीश नाईक मोक्ता, राजेंद्र नाईक सहित शेकडो कार्यकर्ते उपस्थित आशिल्ले. 90 वर्षापेक्षा जास्त काळ कारवारकरांचा मनात घर केले एकच नाव, व्ही व्ही शिरोडकर अँड सन्स. प्रत्येक दागिन्यात उत्तम कारागिरी, प्रत्येक डिझायनात आधुनिकता आणि प्रत्येक व्यवहारात विश्वासाची खात्री. आमच्याकडे मिळता आकर्षक सोन्यांचे दागिने, अद्वितीय हिऱ्यांचे कलेक्शन आणि देखणे चांदीचे दागिने. लग्न सोहळा असू, साखरपुडो असू वा आयुष्यातलो कोणूही खास क्षण, प्रत्येक आनंदाक सुवर्ण स्पर्श दिवचे खातीर एकच नाव, व्ही व्ही शिरोडकर अँड सन्स. तर आजच भेट दिया, सलमेन आर्केड, ग्रीन स्ट्रीट, कारवार. अधिक माहिती खातीर स्क्रीनाचेर दिल्ल्या नंबराचेर आजच संपर्क करा. भारताच्या स्वादिष्ट परंपरेक आधुनिक स्पर्श दिवचे नाव, मल्लिकार्जुन agro foods and aromatics private limited, Shankar food park, Sadashivgad, Karwar. 1991 पासून विश्वास, गुणवत्ता आणि उत्तम चव यांचं संगम. Tomato, chilli, soya sauce, syrup, seasoning powder आणि बरेच काही. घरगुती जेवण असो किंवा हॉटेलचं खास मेन्यू, प्रत्येक खाण्याक दिता खास चव आणि परफेक्ट टच. ताजेपण, झणझणीत चव आणि वेगवेगळ्या फ्लेवर्सची शानदार रेंज, जे ज्युसा खातीर, बेकरी, डेअरी आणि फार्माक उपयोग जाता. आयएसओ प्रमाणित गुणवत्ता आणि ग्राहकालो अढळ विश्वास. प्रत्येक उत्पादनात उत्कृष्ट गुणवत्ता आणि सातत्य. प्रत्येक जाग्यार चव आणि सुगंधाची खास मजा. प्रामाणिकपणा ही आमगेली पॉलिसी न्ही, तर आमगेले तत्व आसा. तर आजच स्क्रीनाचेर दिल्ल्या नंबराचेर संपर्क करा. मल्लिकार्जुन agro foods and aromatics private limited, Shankar food park, Sadashivgad, Karwar. घर बांधतो असो वा घराक नव रंग दिवचो असो, प्रत्येक गरजे खातीर एकच विश्वासू ठिकाण, पी सी महाजन, दुर्गादेवी देवस्थान रस्तो, सदाशिवगड, कारवार. आमच्याकडेन मेळटा दालमिया सिमेंट, बिर्ला ओपस पेंट कंपनीचे व्हरायटीज ऑफ पेंट्स, जशे इंटिरियर, एक्सटिरियर आणि वॉल पेंट्स. तशेंच उत्तम दर्जाचे पेंट्स, ब्रश, रोलर्स आणि सगळे पेंटिंग ॲसेसरीज. टायल्स बसोवच्याक बर्जर टायल्स एडेसिव्ह आणि वॉटरप्रुफिंग सोल्युशन उपलब्ध आसा. आमचे होम विजीट सर्वीस बी उपलब्ध आसा. अधिक माहिती खातीर वा ऑर्डर दिवचे खातीर स्क्रीनाचेर दिल्ल्या नंबराचेर आजच संपर्क करा. पी सी महाजन, विश्वास आणि गुणवत्ता. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हांगा सोंपता. व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरनाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.